मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा कष्टांनी नष्टां सांपळल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो कष्टांनी नष्टां सांपळल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो शांतीच्या बंद्राक आपल्या गोपार तुमकां तो आपयतसा शांतीच्या बंद्राक आपल्या गोपार तुमकां तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यान ह्या 4थ्या दिसाच्या ह्या आदव्यांताच्या रिट्रीटेन आमी भितर सरता आसतना आमच्या सांगात आसतलो प्रत्येक तरान डिकन सिल्वेस्टर वो आपुरबायन आज पातकाच्या विशयान आनी आमकां समजणी दिवन हे आराधन मुंदरून व्हरतले. उतार देवाचे आमकां म्हणटा की आपुरबायन पळय आमच्या मगाच्यान गॅलेशियन चॅप्टर 5:16 आणि आता हांव तुमकां सांगता आत्म्या प्रमाणे चला आत्म्या प्रमाणे चला. बापूरबायन सांग पॉल म्हणटा की आत्म्या प्रमाणे चला. आज खंयच्या आत्म्या प्रमाणे चलोंक जाय. प्रत्येक तर आमकां देवतान पाटी व्हरच्या पयस व्हरच्या आत्म्या सांगता चलोंक जाय की पळय उतार म्हणटा पळय आत्म्या प्रमाणे चला. त्या दाळा रक्ता मांसाच्यो ओडण्यो तुमी दादुशी करची नात. वर्स 7 कित्याक कुडीच्यो ओडण्यो आत्मीक आदर्शाक विरुद्ध आणि आत्मीक आदर्श कुडीच्या ओडण्याक विरुद्ध एकामेकाचे ते विरुद्ध जाल्ल्या वरवीं तुमी करूंक अपेक्षितात ते तुमच्या वरवीं करूंक जायना. परतून एक उडा आसता म्हज्या मगाच्यान पळया उतार म्हणटा की कित्याक कुडीच्यो ओडण्यो आत्मीक आदर्शाक विरुद्ध कुडीच्यो ओडण्यो आत्मीक आदर्शाक विरुद्ध. परतून म्हणटा की आनी आत्मीक आनी कुडीच्यो ओडण्यो विरुद्ध एकामेकाचे ते विरुद्ध जाल्ल्या वरवीं तुमी करूंक अपेक्षितात ते तुमचे वरवीं करूंक जायना. परतून म्हणटा पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र घालनात. आत्मो चलयता जाल्यार आत्मो आज आमकां चलोवन व्हरता गे. आत्मो आज आमकां चलयता गे. आत्म्या प्रमाणे जियेता गे. आदव्यांताच्या 4थ्या दिसा आज आमी नियाळ करता आसतना आत्म्या प्रमाणे आमी चलोवन आसाव गे. आत्म्याचे उतार आमी आयकून आसाव गे. आत्म्या सांगता आसाव गे. परतून म्हणटा की वर्स पळय 19-20 पळय रक्ता मांसातून उपजाता ती कृत्या स्पश्ट वळखूं येत. व्याभिचार अनिष्काळपण पसटपण बंब्यापुसा माठ दुस्मानकाय झगडी मसोर राग स्वार्थ मनोभेद तंड पेलांचो पडसाळ बेबदेपण हे सगळे देवसराचे मूळ कारण आणि त्याची पाळा जावन आसा. आज आमची पाळा जिविताची प्रत्येक तरान देवसराच्या बुलवण्याक आमी हुंदोवन आसाव गी. पण परतून म्हणटा पळय व्याभिचार अनिष्काळपण नाका जाल्यार पितूर पळोवची पितूर शेअर करची तातूंत गम्मत काय भोगची तातूंत खुशाल काय भोगचे. तिसरे पसडपण प्रत्येक तरान बॉम्बे आपुसा माठ म्हज्या मोगाचे न्हू
आज पिंतीसपणाचे पातयोंचे ना बोलमे विचारूंक वेचे ना कोणे सांगला काल्पनिक काणयेचेर या मग चनू लास्ट 3 महिन्या पहिले एक व्यक्ती म्हणालो, एक एज्युकेटेड व्यक्ती जायते शिकला, तो म्हणालो की ब्रदर एकच पाटी हांव सुमार एक 40 lakhs लॉसार गेलो एकच पाटी आणि जायते सुवातेर हांव गेला. लास्ट तुजे लय विचार नासा, प्लीज आमच्या घरा कोणेय कितें केला ते प्लीज तुज्या मागण्या तरी पयस करूंक जाता की. हांवें सांगलें इतलेंच केला म्हणल्या विशय म्हाका पातयेवन येतना मागण्या दर हर एक कोटी सकत पयस वता. बट एक पयले ही एक संवय बंद कर, कित्याक म्हणल्यार तुज्या काळजांत सत माना जेजूस सोमी म्हणून जकार्या चॅप्टर 2:9 हांवच जातालो तुज्या भोंवतें उज्याचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पर आनी म्हजी महिमा तुज्या मदें आसतली. देवाची महिमा जर तुज्या मदें आसात जाल्यार देवच तुज्या भोंवतें उज्याचो पागोर रावला वयस जाल्यार तर केल्ली सकत त्या उज्याच्या पागोराच्या मुखार येवची ना, कित्याक देवाच्या मुखार ती सकत रावची ना. आनी खंयच्या लेखान तूं म्हणटाय ना ब्रदर हांवें जायते पयशे खर्च केला, जायते व्हड विचारले, जायते सरां घेतला, बट म्हाकाय भोगता एकच पटी म्हज्याच इश्टान म्हाका बुडयचें जाल्यार इतलो बरो आहलो म्हजो इश्ट एकच पटी ताणें म्हाका बुडयचें जाल्यार कितें म्हणी कारण आसूंक जाय. कित्याक म्हण आमी दोग जाण भोव बापूचे फ्रेंड्स आहा, भोव बापूचे फ्रेंड्स आहा. एकच पटी तो टर्न जालो, सगळे बिजनेस सोडलो आनी आसते पयशे सगळे घेतलो आनी धांवलो. तो तशें जावन कारणूच ना, ताका कोणेय तकली गुंवडायला. म्हणजे म्हाका चनू बिजनेसान फायदो जालो, पयशे तेज्या हातांत आसते, तो घेवन वचनासतना कितें तुका वेट करून रावता गे, ताची तकली गुंवडायल्या अर्थ न्ही. परतून ताका बरेंकान समजयलें. म्हणजे म्हाका चनू जस्ट एक पळय तुज्या जिवितांत त्या व्यक्तीच्या समान एक पडी जिवितांत उडास आज तूं इमोशनली मोग करता तेजो ताचे पातयेवन आसय त्या खातीर कोणें कितें म्हणल्यार तें रायट म्हूण चिंताय. बट घेवन गेल्लो पयशे तुजे तो तितलो तुजो मोगाचो इश्ट जाल्लो वय जाल्यार तुका बुडयता नासलो वय. म्हज्या मोगाचें आज आमी खंय एटॅचमेंटान सांपडटा गे, कित्याक म्हणल्यार ह्या भावाक त्या भावाचे बापूरची पातयणी असलो विश्वास की म्हजो फ्रेंड तशें करूंक साथ दितना ताची कोणें तकली गुंवडायला. इतले 5.5 लाख रुपये लॉस जावन तो घेवन धांवन त्या व्यक्तीक तो कांय म्हणना. म्हज्या कुटुंबादारांनी आमच्या दोगांची फ्रेंडशीप पळोवंक जायनासतना ताची तकली गुंवडायला. पळया देव सर खंय ना खंय बुलयता आमकां. खंयच्या रितीर आज आमच्या कुटुंबा मदें तो दुस्मान काय घालता. कोणें एकल्यान सांगलें आसता कोणें तुमच्या कुटुंबाच्यानी तो बरो मनीस, तुजो फ्रेंड तो बरो व्यक्ती, मोगाचो मनीस, तुज्या बिजनेस वयर कारण तो जावन आसा, तुका आदार दिल्लो व्यक्ती, पळय सुमार 8 वर्सां जाता तुका तेणें कांयच करूं ना, सडनली तेणें बुडयचें जाल्यार ताची चूक न्ही, तुमच्या कुटुंबादारांनी ताका कितें गुंवडायला. सडनली म्हणजे म्हयन्या पुरो पातयलो म्हणल्यार स्टेप बाय स्टेप 8 वर्सां कशें तेणें केला, कशें रावला, सगळें स्टेप बाय स्टेप ह्या व्यक्ती ताका मुकलो मनीस म्हणूंक लागलो. एक्झॅक्टली रायट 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 म्हजो इश्ट बरो, म्हज्या इश्टाची कोणें तकली गुंवडायला. बांब्या पुजा माट म्हज्या मोगाचें न्हू रसनाला दिवं समान रसनाला दिवया. वायट वस्तूक न्ही, पिदिसपणाक न्ही, आज त्या एका निज देवा पाती येवया. बरें म्हज्या दुसरें देवा चिता म्हणटा झगडी आज कारण आसा झगडी उपजोवचे, एकामेक आदलोवन घालचे, आज एकामेक दुस्मान काय कारण करून घालचे. पण झगडी मोसोर राग स्वार्थ मनोभेद थंड पेरांचे पडसाळपण बेबदेपण हे सगळे आमकां देवाच्या मोगातान पयस व्हरता. आज मागया म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या 4थ्या वर्साच्या रितीरेंत आमचे जिवीत हे पवित्रपणान जिवनचे जिवीत जावं दी, देवाक मानता तसले जावची जिवीत जावं दी. पहिल्या कोरिंथांत 3:16 वळी देवाचो आत्मो तुजे भितर वस्ती केन्ना आसा, त्या आत्म्या प्रमाणे जियेवया, त्या आत्म्या सांगता चलया, आत्म्या थंय आत्म्या थंय रावून बापाक पुताक अर्घा दिवया, आराधना करया, स्तुती करया, हर एक दिसा आत्म्या सांगता जियेवया, कित्याक तांतू अशी कुशालकाय संवसारी वस्तू ना. त्या खातीर म्हज्या मग एक घडी आमचे दोळे धांपया. आज उडास दवरया ह्या 4थ्या दिसाच्या ह्या रितीरेन. आज माट मंत्रालय आमी गेल्या आमगे बोलमे विचारताले गेल्या आमगे
कोणेही सांगले एक मनुष्याच्या उतराद्वारे कुटुंबा विंगड करते आसूंक आमी कुटुंबाची भेसा करते आसूंक आमी तुझ्या इश्टाचेर ह्या अनुकूळाचे दुबाव दवरून आज बलमे विस्तारतलो पयलो सगळो दिवन तुझ्याच कुटुंबामध्ये आज वेगळा स्वर घालते आसाय आज बलमे सांगतले पात्यान आसतना तुझ्या निसा देव पात्योन ताचे सांगता जीव आज त्या सोम्याचो आधार माग तोच जेजू तुझे कुटुंब आशीर्वादित करतलो तुझे जिवीत नंदन करतलो आज मागे एक घडीभर हे सोम्या जेजू तुझ्या बाबा घेवन अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर जायते संवय म्हजे भितर आसा पितीसपणाची दुबावाची अनेक संवय रागाची मोसराची गर्वाची वायट करची हेराचें नांव पाड करचें हेरां सकयल घालचें हांवच सारकें म्हण जियोवचें सम्या ह्या सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका सुटका लाभय एक नवें जिवीत आज म्हाका फावो कर तुजी कृपा म्हज्या जिवितांत देवय म्हणून तुज्या लागीं परातून मागता सगळे आमी देमी घालया म्हज्या मोगाचें आयच्या आराधनांत आमी खंय अशें चुकलां जाल्यार एवकरिस्तांतल्या जेजूले भोगसणे मागया ही आराधना जावं दी प्रत्येक तरान तुज्या बऱ्या भलायकेचे ह्या आराधना दैवी सकत तुज्या कुडीचे विश्वेन वळोवन दी ह्या आराधना सगळे सांगळो तुटून पडूं दी ह्या आराधना सगळे वायट सांगळो काळो कशी पदी अनकळ सकत तुका सण आसूं दी सर्गीचे सकत तुजेर तुज्या कुटुंबाचेर तुज्या घराचेर जाग्याचेर तुज्या बँक बॅलन्साचेर तुज्या जिविताचेर वळोवन दी पवित्र आत्म्याची सकत तुझ्या जिवितांत देवान वचे खातीर विशेष तर मागया सगळे दिमे घालया आनी ते जेजू आराधना करूं सांगात म्हणून ताका आमी स्तुती करया सर्वस्वर रसल्या देवा बापा सडवणेच्या दातारा देवा सर्वस्व रसल्या सर्वस्व ताणें रचला म्हज्या मोगाचें त्या देवाक आमच्या काळजांत कितें आसा मोतीन कितें आसा सगळें त्या देवाक कळीत आसा त्या देवा आराधन कर म्हणया सडवणेचे दातार जेजू जावन आसा आमची सडवण तो जावन आसा परतून आमचे हात उक्ते दवर आनी म्हणया वेळा सर्वस्वर रसल्या देवा बापा सडवणेच्या दातारा देवा पुताक आराधन परतून म्हणया सर्वस्व रचल्या देवा बापा आराधन देवा बापा आराधन सडवणेच्या दातारा देवा पुता आराधन Psalm chapter 29 verse 11 म्हणटा की सर्वेस्पर आपल्या परजे सकत दितालो सर्वेस्पर आपल्या परजेक शांतीचो आशीर्वाद घालतालो सर्वेस्पर आपल्या परजे सकत दितालो सकत सकत आज दिवंक ताच्या द्वारे मात्र साध्य आसा जेजू जाकेवाच्या घर उबे रावला तक्षण जाकेवा सकत मेळ्ळी बगसूंक देवे दिवंक असले दिवंक आज तोच जेजू आमकां सकत दितालो सर्वेस्पर आपल्या परजेच्यो शांतीचो आशीर्वाद घालतलो शांतीचो आशीर्वाद Psalm chapter 30 verse 10 म्हणटा की सर्वेस्परा म्हाका आयक म्हजी काकूत कर सर्वेस्परा म्हाका पाव सर्वेस्परा म्हाका आयक म्हजी काकूत कर सर्वेस्परा म्हाका पाव Psalm chapter 30 verse 2 म्हणटा की सर्वेस्परा म्हजे देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलो आज काळजाचे गायतांव आत्मीक अडकळतांव म्हाका सुटका लाभय आत्मीक अडकळतांव म्हाका सुटका लाभय Psalm chapter 30 verse 3 म्हणटा की सर्वेस्परा तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर काडलोय फोंडान देंवतेल्या मदलो काडून म्हाका नवो जीव दिलोय आज नवो जीव दितले ते जेजूक आमचे जिवीत समर्पण म्हज्या फाटल्यान सांगाता म्हणून म्हज्या फाटल्यान रिपीट करया Psalm chapter 30 verse 3 सर्वेस्परा तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर काडलोय सर्वेस्परा तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर काडलोय सर्वेस्परा तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर काडलोय सर्वेस्परा तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर सर्वेस्परा तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर काडलोय सर्वेस्परा तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर काडलोय फोंडान देंवतेल्या मदलो काडून फोंडान देंवतेल्या मदलो काडून म्हाका नवो जीव दिलोय म्हाका नवो जीव दिलोय म्हाका नवो जीव दिलोय म्हाका नवो जीव म्हाका नवो जीव दिलोय म्हाका नवो जीव हांव दिलोय तुका आराधन करता
हांव तुका आराधना करता Psalm chapter 29 verse 11 सर्वेस्पर आपल्या परजे सकत दितालो सर्वेस्पर आपले परजे सकत दितालो सर्वेस्पर आपल्या परजे सकत दितालो सर्वेस्पर आपले परजे सर्वेस्पर आपल्या परजे सकत दितालो सर्वेस्पर आपले परजे सर्वेस्पर आपल्या परजे सकत दितालो सर्वेस्पर आपले परजे सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो सर्वेस्पर आपले परजेचे शांतीचो आशीर्वाद सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो सर्वेस्पर आपले परजेचे शांतीचो आशीर्वाद सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो सर्वेस्पर आपले परजेचे शांतीचो आशीर्वाद Psalm chapter घालतलो verse 5 म्हणटा की तुझ्या हातान घालता म्हजो आत्मो तुवें म्हाका सोडयले सर्वेस्परा विश्वासी देवा आज म्हजो आत्मो त्या सुमेच्या हातान घालया आज म्हजो आत्मो चिन्ना कडकडीचे सर विश्वे त्या जेजूच्या हातान समर्पण दिवया Psalm chapter verse 4 म्हणटा की म्हज्या पासान मांडलेल्या म्हज्या पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हाका सोडय कित्याक तूं म्हजो आसरो आज खंयच्या पासान सांपडल्या आमी खंयच्या बंदकांनी सांपडल्या खंयच्या वायटाक सांपडल्या खंयच्या इराऱ्याक सांपडल्या सगळ्या बंदकाणींतावन आमकां सुटका आनी सडवण मेळचे तर मागीर हात आमचो उक्तो धर म्हणया म्हजे पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हाका सोडय म्हज्या पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हाका सोडय म्हजे पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हाका सोडय म्हजे पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हाका सोडय मुझे पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हाका सोडय म्हजे पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हाका सोडय मुझे पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हजे पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हाका सोडय मुझे पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हाका कित्याक सोडय तूं म्हजो आसरो कित्याक तूं म्हजो कित्याक तूं म्हजो आसरो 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 हालेलुया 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 दोनी हात आमचे वयर बरे सर्वस्व रचल्या देवाक परतून आराधन कर म्हणया वेळार सर्वस्व रचल्या देवा बापा देवा बापाक आराधन सडवणीच्या दातारा देवा पुताक आराधन सर्वस्व रचल्या सर्वस्व रचल्या देवा बापाक आराधन सडवणीच्या दातारा देवा पुताक सदांच राखून वरच्या सदांच राखून वरच्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्याक आराधन त्रिएका देवा त्रिएका देवा भक्तीचे आराधन भक्तीचे आराधन सदांच राखून वरच्या सदांच राखून वरच्या पवित्र आत्म्याक आराधन पवित्र आत्म्याक आराधन त्रिएका देवा त्रिएका देवा भक्तीचे आराधन भक्तीचे आराधन Psalm chapter 31 verse 14 म्हणटा की पण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातये येता हांव म्हणटा तुंच म्हजो देव Psalm chapter 31 verse 15 म्हणटा की तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत म्हज्या पाठीक लागलेल्याच्या म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार Psalm chapter 31 verse 16 म्हणटा की तुज्या सेवकाचेर तुजे मुखामळ परसळू तुज्या सेवकाचेर तुजे मुखामळ परसळू तुझ्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार तुझ्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार Psalm 31 verse 17 म्हणटा की सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता की सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता दोनी हात आमचे वयर बारया आज आमचे निरासपण एकसुरपण कावचिणी भिरांत हडकळ्यो उण्यापण सगळे सुमेचे ते समर्पित करया आनी सुमेची काकूज जण घेवन जण एकले सांगाता म्हणया सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता म्हणया आमी सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा सगळे निरासपण नस्कतकाय अडकळ्या उडापण इराराय आमकां सण पयसरो दिया वेळा कित्याक हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका
कित्याक हांव तुका सगळे उलोवमान म्हणी आमी सांपरो तुज्या भुरग्यांची समस्या आसा तुज्या गांवाची समस्या आसा कोविडाक सांपडल्यात तुमी सांपरो कॅन्सराक सांपडल्यात हाय डायबिटीस शुगर उणीत जायना लिव्हराच्या समस्या आसा आज विंगड समस्या जिवितान आसा ह्या सगळ्या तो देवाचे उत्तर आमकां सुटकान सर्वंटा पदी येवकर सगळ्या आमच्या कुडीच्या विश्वान वळून दिये बळा दैवी सगळ्या आमच्या देवाने दिये बळा कृपा वळून दी कृपा वळून दी कृपा वळून दिये बळा कित्याक हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता हालेलुया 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 श्रवांतर मारी ललमा कांतरा कीरी ललमा श्रवांतर मारी ललमा जेजू तुझे दैवी सगळं सगळ्यांचे देव या येवकरी सगळ्या मुंड्याचेर बसून हजर आसाय तुझे उतर चिकानी क्रियात्मक जावन आसाय साम चॅप्टर 33 वर्स 13 म्हणटा की सरगात सर्वेस्पर नदर घालता सगळ्या मनुष्य कुळाक तो पळयता सगळ्या मनुष्य कुळाक तो पळयता सगळ्या मनुष्य कुळाक तो पळयता साम चॅप्टर 32 वर्स 8 म्हणटा की हांव तुका शिकवण दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो म्हजे दोळे तुजे दवर तुका बोध दितलो म्हजे दोळे तुजे दवर तुका बोध दितलो हालेलुया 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 हांव तुका शिकवण दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो हालेलुया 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 आमी धरूंक जाय ती वाट तुका दाखय हालेलुया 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 जेजू तुका आमी आराधना करता तुका आमी वाकडटा हालेलुया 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 त्याच जेजूचेर आमचे दिश्ट आमी कांचोवया हांगाची टेस्टिमनी आमी आयकूया हांव रुपा म्हज्या माम्मेची साक्ष दिवंक आशेता मार्च म्हयन्यांत म्हज्या माम्मेच्या युरेट्रांत मॅलिग्नंट ट्युमर्स आसात म्हणून कळोवन आयलें आमी सगळीं भियेल्या आमी ब्रदर प्रकाशान दिल्लें देवाचें उतर सांगूंक सुरू केलें सकाळीं दनपारां मागण्यांत भाग घेवंक सुरू केलें इंटरसेशन प्रेयरांत ती मागोवंक विनंती केली म्हज्या फ्रेंड्सांक तशेंच कुटुंबाच्या की देवाचें उतर रिपीट करूंक सांगलें एप्रिलाच्या 2 तारखेर माम्मीचें बऱ्या रितीन ऑपरेशन जालें ऑपरेशना उपरांत किमोय जाले किमो काण घेतना 2 फावटी तिची भलायकी बिगडली जाल्यार हुशार जावन घरा आयली उपरांत स्कॅन जालें आनी पुरो रिपोर्ट नॉर्मल आयले ती कंटिन्युअसली मागणें करनच आसा आनी आतां तिची भलायकी मस्त बरी आसा इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक अर्गां हाचे सांगाता आमच्या कुटुंबान मस्त बरेंपण जालां आमी देवाक चड लागीं जाल्या अर्गां तुका सुमया जेजू होगळाप तुका सुमया जेजू ब्रदर प्रकाश तशेंच तसो टीम तशेंच म्हज्या मम्मी खातीर मागल्ल्या सर्वांचेर देवाची धराळ आशिर्वादां मागता एवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं आमची दिश्ट आमी कांचोवया प्रत्येक तरान मागया आयच्या दिसा ह्या काकुतीच्या तेर्सान आमची जिबी सुमेच्या थंय समर्पण दिवया आमी गरजेवंत जावन ह्या सुवातेर आसा आमची गरजो सगळी त्या जेजूच्या हातान समर्पण दिवया आमच्या जिविताक खंय उणेपण आसा जेजू हे सगळे उणेपण पयस कर आनी तुजी काकूत आमचे निरंतर देवय म्हणून आमी जण एकली सांगाता म्हणून म्हणया सत्मंता देवा सर्वपदवीधरा बापा सर्गानी प्रितमीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे सांभाळलो अवकार मोरयेतान जल्मलो पोंच ताका ताणें कसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका केलो तो मेलो मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेलांतलो जीवन जालो सर्गार चडलो सर्वपदवीधरा देवाच्या उजव्या बसला थंय तो जिवे आनी मेलांची मुसबी करूंक येतलो सत्मंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत आमेन आमचे पप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझें राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान रे कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता श्रायम दर सुदैवान सदैव फावतो इशू जेजू भगवंती मरिया देवाचे माय
आम्हा पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Psalm आमेन. chapter 31 verse 24 सर्वेस्पराचे विश्वास दवरलेलो धैर्य घेया आणि थीर रावा लमान बरे कृपा मुरले सुमी देवती त्या शास्त्राम देवस्तेवन स्तेम फादर Jesus Begitu mereda mai आम्हा पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm chapter 33 verse 30 सर्गात हांव सर्वेस्पर नदर घालता सगळ्या मनुष्या कुळाक तो पळयता नमान बरे कृपा मुरले सुमी तुझे संगता श्रेम देव सुदेवन स्तेम फादर Jesus Begitu mereda mai आम्हा पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या दसो अधिक दसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. सांगता म्हणे आम्ही ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या तीन मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्या आणि सर्वंदरा जेसू ख्रिस्ताची कोरानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकांच्या फरीकपणापासून. Psalm chapter 32 verse 8 म्हणटा की हांव तुका शिकोवन दितालो तुवें धरूंक जाय ती वाट आज हांव तुका दाखयतलो म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दितालो आज मागया ह्या पयल्या मिसरान समर्पण दिवया हर एक वेळ आमकां जाणवायन भर सुम्या आमचे तयात आमी अस्कत जाल्या आमची अस्कत मत बदल आमची काळजां मनां बदली वायट तातून आमकां निवाळ सर्गीच्या ग्रेस्कॅन सर्गीच्या सक्त्यान तूं आमकां भर पवित्रात्मेच्या देण्यान फळान तूं आमकां भर जायते पटे म्हज्या मगच्चे न्हू आमी हातागालची कामां अर्द्याक रावल्यार जावफ्रो आमी कन्फ्यूज जाल्या कितें करचें म्हण कळीत ना वाट कळीत नातल्या बरी वाट मेळतच नातल्या बरी विंगड समस्येन ह्या हजारांनी भाव भयणी ह्या दनपराच्या वेळार ह्या आराधनांत तुमी भाग घेवन आसा तसो सोमी जेजू तुमकां राखून दी सांबाळून दी जाणवायन बरोवन दी उत्तेजन दिवन हर एक वेळ तुमकां राखून दी म्हणून त्या सोम्या लागीं आमी मागया. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्या आणि सर्वंदरा जेसू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकांच्या फरीकपणापासून. Jeremiah chapter 29 verse 13 म्हणटा की तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो वयस तुमच्या सगळ्या काळजान तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमच्या लागींच आसतलो. आज मागया विशेष रितीन सुमेची उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा हर एक दिसा त्या सुमेचेर आमी भावार्थ दवन आसा म्हज्या मगच्यान कितले बाबडी ह्या आराधनांत भाग घेवन आसा तो जेजू तुमकां राखून दी सांबाळून दी पिडेन तावन अवघडातावन अनाहतावन सगळ्या वायटातावन तो जेजू तुमकां राखून दी सांबाळून दी सगळ्या बंदकणीतावन तो जेजू तुमकां सुटका लाभून दी म्हणून मागया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्या आणि सर्वंदरा जेसू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकांच्या फरीकपणापासून. Psalm chapter 41 verse 13 कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव
हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भिया नाका हांव तुका आदार दितालो कितले बरें भिरांतीन कावचणेन म्हज्या मोगाच्या लायनीन तुमी आसता कितले बरें टेन्शनार आसात तुमी भियोन आसात कावचेन आसात कितें जाता गाय म्हणलें घडीत तुमच्या जिवितान घडला जावं फ्रो कावचेन आसा उतार देवाचें म्हणटा पातये आयच्या दिसा त्या उतराचेर भरोसो दवरा येवकरिस्ता तें भरोसो दवरा येवकरिस्ता तें जेजूचेर पातयेणी दवरा आज म्हणा प्रत्येक तरेन कितें हांव सर्वेस्व तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भिया नाका हांव तुका आदार दितालो आदार तो जेजू मात्र तुमकां दिवंक साध्य आसा तो जेजू मात्र तुमकां आदार दिता तो आदार दितालो जावं सा आज तुमकां आदार दितालोच त्या जेजूचेर आमचे पातयेणी दवरन दोनी हात जाता जाल्यार वयर बारन आमचे समस्यो ते जेजूच्या समर्पित कर म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर सस्नांच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वधरा जेजू ख्रिस्ताची कोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीपणापासून साम चॅप्टर 139 वर्स 10 म्हणटा की थंयसर तुजो हात म्हाका चलोन व्हरतलो आणि तुजो उजवो हात म्हाका घट्ट धरतलो तुजो उजवो हात आज तो घट्ट धरतलो बिझनेस सांपडले की लॉस जाले की आज पैसे तुझे कोणी दिना म्हणला गे सांपड नासाय गे रिणांत आसाय गे काम ना गे विजा ट्रायकन आसा गे आज विजा नासतना जीवन आसात गे पारगांवांत तुमी वावर करून तुमचे पैसे नात गे कष्ट तुमच्या जिवितांत जैत वर्ण आसा गे कामाचे समस्या आसा गे आज कुटुंबामध्ये असमाधान आसा इराळे बेजाराय आसा गे हातागल्ली काम अर्दे रावला बिझनेस लॉस जाला गे ह्या सगळ्या समस्या भुरग्यांचे देणे तुका प्राप्त जावना गे सैरीक बरी तुका फावो जावना गे आज कोर्टान केस आसा गे आज प्रत्येक तरा वयल्या वयर तुजे अपराध मांडून आसात गे तुजें नांव पाड करन आसात गे तुजेले कोणी उलयनात गे तुका निंदा करन आसात गे आज तूं कावचिणी एकसूरपण अनुभव करून आसा गे तो जेजू एकलोच आज आमचो आदार बरोसो जीवदातार जावन आसा हे सगळे समस्या त्या जेजूच्या हातांत समर्पित करा म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीपणापासून प्रत्येक तरह 500 मिस्टर माग्या आमच्या भाग्यवान पाप साहेबाक सगळ्या कार्डिनलांक आर्च बिस्पांक याजकांक धर्म भयणांक डिकन्सांक सगळ्या सेमिनरींत वावर करच्या सगळ्या ब्रदर्सांक सेमिनरी शिक्षा ब्रदर्सांक सगळ्या इगज मध्ये वावर करता लायकांक आणि सगळ्या आमच्या पवित्र सभेंत आज वावर करता ल्हानातना व्हडांक जणेकला जेजूच्या समर्पित कर माग्या सोम्या बरी भलायकी तांकां लाभय राखून वर सांबाळून आमची पवित्र सभा राखून वर जेजू तुजी कृपा जणेकला ते वळून येऊन दी म्हणून माग्या जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावमारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. आमच्यामध्ये आसतलो म्हज्या मोगाचेरू डिकन सिल्वेस्टर या आराधन चलनवरून देवा चित्राची आपुरबाय ते समजून दिताले. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो भयणीनो, तरणाट्या तरणाटीनो आनी भुरग्यानो, आदवेंताच्या ह्या पवित्र काळार आमी आशेतांव की आमी कशें जेजूच्या मोगांत आमी वाडवळ जोडी जाय, एकामेकाच्या मोगांत आमी कशें वाडवळ जोडी जाय म्हणल्या विशयांचेर आमी नियाळ करूंक आशेतांव. आनी जर तर आमी आशेतांव की आमी जेजू थंय आमच्या काळजांनी आशिल्ल्या मोगांत वाडवळ जोडी जाय, तशेंच एकामेकाच्या मोगांत आमी वाडवळ जोडी जाय जाल्यार आमी पातकातावन आमी पातकी सवयातावन पयस आसची गरज आसा. देखून ह्या दिसांनी आमी त्या 7 पातकांच्या मुळांचेर आमी म्हणटा तांकां महापातकां, जी 7 महापातकां आसात आनी जांचे मारिफात हर एक दुसरें विविंगड पातकां ती उब जातात. आनी ही 7 महापातकां जावन आसात मोगाच्यानो: राग, मोसोर, आळसाय, गर्व, पोटार्दपण, आपस्वार्थपण आनी कामाचार. आयच्या संजेर मोगाच्यानो आमी नियाळ करता गर्वाचेर. गर्व कशें इंग्लिशांत आमी म्हणटा प्रायड. गर्व कशें आमच्या मस्त तरांच्या पातकाक कारण जाता. आनी बायबल आमी वाचलो जाल्यार आमकां कळोवन येता की आदाम आनी एवेन केल्लें पयलें पाताक एक गर्वाचें पाताक तें जावन आशिल्लें. आमी जाणाव आदाम आनी एवेक देवान आपल्याच सारक्या आनी रुपांत रचलें आनी आपल्याच देवाच्याच सारक्या आनी रुपांत रचिल्ल्या आदाम आनी एवेक कांयच उणें नातलें. ती भुमी वैकुंठांत संतोषान उल्हासान ती जिवन आसली आनी तांचो संतोष, तांचो उल्हास, तांचें तें सारकें स्वरूप, देवा सारकें स्वरूप मोगाच्यानो सैतानाक सोंसलें ना. आनी सैतान सर्पाच्या रुपार एवेक दिश्टी पडटा आनी गर्वाचे पाताक करूंक सोरोप एवेक थाळणी हाडटा. आमी वाचया उत्पत्ती ग्रंथ 3रो अध्याय 4थ्या वळींतावन. तुमचे कडेन बायबल आसा जाल्यार तुमी बायबल उक्ते करचो. उत्पत्ती ग्रंथ 3रो अध्याय 4थ्या वळींतावन. तेन्ना सर्पान स्त्रियेक म्हळें, ना, तुमी मरचे नांत. देव हें जाणा, जेदवा तुमी तें खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले. देवान आदाम आनी एवेक सांगलें, बागेच्या रुखांची फळां तुमी खावयेत, पूण बागेच्या मदेकांत आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं तुमी
थंय लागीं वेचे न्ही, ती खावची न्हय म्हणून देवान आदाम आनी एवेक सांगलें. उरले सक्कड तांणी खावेत आशिल्ले, संतोश पावयत आशिल्ले, पूण देवान बागेच्या मदेकात आशिल्ल्या त्या एका रुखाचें फळ खावचें न्हय म्हणून देवान आदाम आनी एवेक सांगलें. आनी सोरोप हें जावन आशिल्लो देखून सोरोप एवेक ताळणी हाडटा की ताणें तें फळ खायचें. आनी सोरोप कितें म्हणटा वाचता आमी मोगाच्यानो, उत्पत्ती ग्रंथ 3रो अध्याय आनी तो 5व्या वळींत, जेदवां तुमी तें खातात म्हळ्यार त्या आडवारिल्ल्या रुखाचें फळ तुमी खातात, तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले, देवा सारकी तुमी जातल्यात, आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात. पळया पळया सैतानाच्यो खेळ पळया तुमी. सैतान मोगाच्यानो आमच्या जिवितांत आमच्यो कसल्यो त्यो उणेपण आमचें तें आसा, त्या उणेपणांत सैतान आमकां दामूंक पळयता. आमच्या जिवितांतल्या उणेपणांत सैतान आमकां आनीक चड ताळण्यो हाडूंक पळयता. आनी सैतानान येवे थंय तिची ती अस्कत खाय सैतानान पारकिली. तिका आनीकी तिच्या जिवितांत उन्नती जोडी जय म्हणली ती आशा आसली. त्या आशेचेर सोरपाचें रूप घेवन सैतान तिका ताळटा आनी सांगता, जेदवां तुमी तें खातात म्हळ्यार आडवारिल्ल्या रुखाचें फळ तुमी खातात, तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले, देवा सारकी तुमी जातल्यात, आनी बरें आनी वायट तुमी समजल्यात. आदाम आनी एवेक देवान आपल्याच सारक्या आनी रुपांतच रचल्लें, आनी सोरपाच्या सैतानाच्या त्या ताळणेक येव एक घडी अस्कत जाता. देवा आनी देवाच्याच सारक्या आनी रुपांत रचल्ली येव देवान आडवारिल्ल्या त्या रुखाचें फळ ती खाता आनी तें फळ काडून आदामकी दिता. आनी देवा सारकी आमी जाता म्हणल्या त्या गर्वान देवान दिल्लो कायदो आदाम आनी येव मोडटात. आनी हाचो प्रतिफळ जावन ती तांच्या जिवितांत शिक्षा आपणायतात. आनी देव कितें म्हणटा, तुवें अशें केलें देखून उत्पत्ती ग्रंथ 3रो अध्याय 14व्या वळींत सरेस्पर देवान सोरपाक म्हळें, तुवें अशें केलें देखून म्हळ्यार सैतानान सोरपाचें रूप घेवन येवेक ताळ्ळें आनी येवेन फळ फळ केलें आनी ताच्या उपरांत आदावाक दिलें. आदावानी तें फळ केलें आनी देवाचो कायदो तांणी मोडलो. देवा सारकी जावचे खातीर हंकारान बरोवन आमी देवा सारकी जाय म्हणल्या त्या ताळणेक संपडोवन आदावानी येवेन पाताक केलें आनी सोरपान सैतानान सोरपाचें रूप घेवन तांकां ताळणी हाडिल्ल्यान देव सोरपाक म्हणटा, तुवें अशें केलें देखून सोर जानवरां आनी मनजाती मदें तूं शिराप पडलेलो जावं, तुज्या पोटाचेर तूं सरतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं खातलोय. तुजे आनी स्त्रिये मदें तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो आनी तिची संतत तुजें मस्तक चेंचतली आनी तूं तिचे खोटेक खोंसू मारतलोय. पळया पाताक मनशान केलें म्हणून देवान मनशा कुळाक सोडलें ना. सोरपाक शिक्षा लायतानाच देव म्हणटा, तुजे आनी स्त्रिये मदें तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो आनी तिची संतत म्हळ्यार मरिये मायेची संतत. जेजू आमचो सोडवंदार आयिल्लो मरिये मायेतावन देखून हांगासर मरिये मायेचो उल्लेख स्त्री म्हणून सांगून देवाचें उतार आमकां करता.
मरिये मायेचो उल्लेख देवाचें उतार आमकां तिका स्त्री म्हणून दाखयता. तुजे आनी स्त्रिये मदें, तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो आनी तिची संतत तुजे मस्तक चेंचतली आनी तूं तिचे खोटेक खोंसू मारतलोय. मोगाच्यानो मरिये मायेचें सोडवणेच्या कामांत तिचो पात्र उत्पत्ती ग्रंथांतच आमकां देव कळीत करता. तिचो उल्लेख देव करता मरिये मायेक स्त्री म्हूण सांगून. आनी जेजू कुर्सार उमकळो नासतनाय मरिये मायेक आमा सुमेस्तांची सर्गींची आवय जावन जेजून दिल्ल्या वेळार तिका आपयलें, स्त्रिये हो तुजो पूत. आनी जुवांक सांगलें ही तुजी आवय. आनी ह्या मारिफांत जेजून आपले सर्गींचे आपल्या आवयक आमची सर्गींची आवय जावन आमकां दिलें. मोगाच्यानो गर्वाचें पाताक आदावानी येवेन केलें जाल्यार नव्या तेस्तामेंतांत ती कठीण गर्विश्ट एक मनीस आसलो आनी तो जावन आसलो साऊल. आपूण एक फारिजेव, आपूण एक हेब्रेवगार, आपूण मोइजेच्या कायद्या विशयान जाणा आसचो म्हणलो हंकार आनी गर्व सावला थंय आसलो. त्या हंकारान आनी गर्वान बरोवन साऊल क्रिस्तवांक जिवशी मारतालो. आनी क्रिस्तवांक जिवशी मारच्या खातीर तो दमास्कस शहराक बायसर्न घोड्याचेर बसून वेताना जेजूक आपल्या लोकांक कश्टांचे तडवलें ना. एका गर्विश्ट आनी हंकारी मनशाक सावलाक जेजून धरणीक संपडायलें आनी जेजून आपल्या स्पिरिताच्या बळान सावलाच्या जिवितांत संपूर्ण परिवर्तन हाडलें. आनी साऊल आसलो तो पावल जालो. आनी आमी जाणाव नवो तेस्तामेंतांत पावलानच अदीक ताची पत्रां बरयल्यांत. आनी इतलो महान गर्विश्ट आनी हंकारी आसलो साऊल सांत पावल जावन ताणें इतली महान बरी कामां जेजूच्या महिमे खातीर केली. जेजूचें नांव प्रगट करन, जेजूची सुवार्ता प्रगट करन जेजून पावलान महान कामां केली मोगाच्यानो. आनी पावलाच्या गर्वा विशयांत आमी वाचताव कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत 12व्या अध्यायांत 7 ते 9 वळींत. पावलान कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र ह्या पत्रांत पावलो आपल्या गर्वा विशयांत आमकां उल्लेख करता. आपल्या गर्वा विशयांत पावलूस उलयता मोगाच्यानो. कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र 12वो अध्याय. कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र 12वो अध्याय. सांत पावल जाण आसलो तो एक गर्विश्ट मनीस म्हणून. ताचे ते हंकार आसलो की आपूण देवान दिल्ल्या सर कायद्या विशयान जाणा आनी जेजून सुरू केल्लें ताची बरी खबर प्रगट करचें काम जें जेजू जिवन जावन सर्गार सोडोवन गेल्या उपरांत पेंतेकोस्ता उपरांत ताच्या आपोस्तलांनी मुंदरसिलें तें काम सांत पावलान मुंदरसिलें ताचे उपरांत. आनी ह्या वेळार कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत सांत पावल आमकां सांगता 12वो अध्याय 7व्या वळींतावन. कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र 12वो अध्याय 7व्या वळींतावन. म्हाका फावो केल्ल्या असाधारण उगडापणा विशयांत उलोवचें जाल्यार हांवें तांचे पासत गर्वाक पडनाये म्हणून म्हज्या कुडींत एक फोडाफोडीची दूख दिल्या. मासांत रिगलेल्या कांट्या बरी ती म्हाका दोस्ता. मोगाच्यानो आमच्या जिवितांत मस्त गरजेचें कितें म्हळ्यार जर तर आमकां भोगता की आमचें तें हंकार आसा, गर्व आसा,
हे आमी पयल्या सुवातेर मांडून घेवची गरज आसा. आनी पावलान तो गर्विश्ट मनीस म्हणून ताणें मांडून घेतलें. आनी हेंय ताणें मांडून घेतलें की ताचें जिणी परिवर्तन जाल्या उपरांत देवान ताका इतल्या बेसांवांनी नेटयलें, जेजून आपल्या स्पिरिताच्या ध्यानांनी ताका नेटयलें की ताचें तें आशिल्लें गर्व आनी हंकार परते वयर येनाये म्हणून पावल मांडून घेता की देवानच ताच्या कुडींत एक फडाफडीची दूख दिल्या. पळया देवाची कितली विशेष महान योजना सावलाच्या जिवनांत. देवान ताच्या विशेष योजनांनी एक गर्विश्ट सावलाक देवान एक महान संत जावन ताका परिवर्तन केलें. जर तर मोगाच्यानो कशें सावलान मानून घेतलें की ताचें तें गर्व आशिल्लें, हंकार आशिल्लें आनी ताणें देवाची देणी आपणावन गर्विश्ट जावं नये म्हूण सांगून ताणें मानून घेतलें की देवान ताच्या कुडींत एक फडाफडीची दूख दिल्या म्हणून पावलान मानून घेतलें. तशेंच मोगाच्यानो आमच्या जिवितांत जर तर आमी विविंगड पिडा सोंसून आसाव, विविंगड दुखी सोंसून आसाव, आमी मस्त ताची कारणां आसात, पूण एक कारण जावंक पुरो म्हजें तें गर्व आसा, म्हजें तें हंकार आसा. देव आशेता की हांवें म्हज्या गर्वाचेर जैत व्हरून खालतो जाय, हांवें म्हज्या हंकाराचेर जैत व्हरून हांवें एक खालतो मनीस जाय अशें जावंक पुरो देवाचें योजन हें आमी मानून घेवया आमच्या जिवितांत. आनी देवा लागीं मागया, जेजू तूं आमकां तुजे बरीच खालते कर. सर्गीच्या बापा, तुका आमी अर्गां होगलाप दिता. आयच्या पवित्र काळार 3 ते 4 वरार केदाळा जेजू तुवें खुर्सार उमकळोवन तुज्या आमोलीक रगात वारोवन खुर्सार तुजो प्राण बलिदान जावन भेटयल्या ह्या पवित्र काळार जेजू तुवें आमकां आपोवणें दिलाय. तुजी स्तुती करन, तुका अर्गां होगलाप दिवन, तुजी काकुळट मागोवन पातकाच्या मुळाचेर गर्वाचेर आमी नियाळ करी जाय म्हणून तुवें आमकां आपोवणें दिल्ल्या खातीर जेजू तुका आमी अर्गां दिता. जेजू तूं खालत्या पैकी खालतो जालोय. जेजू तुज्या त्या विशेष आनी महान खालत्यापणान तुवें तुज्या आपोस्तलांचे पांय धुलय. जेजू तुजें खालतेपण तूं आमकां समेस्तांक फावो कर. प्रत्येक तरान कोण गर्व आनी हंकारा धर्मान कश्टोन आसात, ते जाणात की ते गर्विश्ट आसात, हंकारी आसात आनी ते आशेतात जेजू तांच्या गर्वाचेर, तांच्या हंकाराचेर तांणी जैत वरी जाय म्हणून ते आशेतात. जेजू तसल्या सुमेस्तांचेर ह्या घडये तुज्या खालत्यापणाच्या स्पिरिताक तूं फांकय. जेजू कोण गर्विश्ट आसात, कोण हंकारी आसात, तांकां आनी आमकां सुमेस्तांक जेजू तूं आमकां खालते कर. जेजू खालत्या काळजान एकामेकाचे पांय धुवन एकामेकाक खालते जावची कृपा घोवांनी बायलांतय, बायलांनी घोवांतय, आवय बापायनी भुरग्यांतय आनी भुरग्यांनी आवय बापाय थंय खालते जावची कृपा तूं आमकां सुमेस्तांक फावो कर म्हणे मी मागता. बाबा बापा जेजूच्याच नांवान आमी मागता. मरिये मायेच्या विनतेन, सांत आंतोनी सांलोरेसाच्या विनतेन आमी मागता. आमेन, आमेन, आमेन. हालेलुया, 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 हालेलुया. हे ला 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 मला हे ला मला रब्बोनी रब्बोनी रब्बोनी. Oh Rafa, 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 Elohi, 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 la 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. O sacrament, o povit, o sacrament, povit, Serga studi faum sasna chasasna.
सान सर्गा स्तुती फावो ससना शासना. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष मांडावळ आस आनी फालां कुवेट त्या सुवातेर 2 दिसाच्या क्रेचिरिटी होली फॅमिली कॅथिड्रल कुवेट जायत्या 2 दिसांनी जायत्यो हजारांनी भाव भयणी त्या सुवातेर येवन सोम्याच्या मोगाचे अनुभव तुम्ही करून आसात. यानी 2 दीस आज आनी फालां सुखाय नासतना येया आनी सोम्याच्या मोगाचे अनुभव आमी करया. कित्याक म्हळ्यार आज विशेष गरजेवंत खातीर मागणें, फालां पिडेवंतां खातीर, ल्हान भुरग्यां खातीर, युवस आनी तरणाट्यां खातीर विशेष मागणें. सुखाय नासतना तुमची येया आनी सोम्याची दैवी सगत अनुभव करया. तशेंच ह्याच ब्रेस्तारा विशेष आराधना आसतलें. म्हज्या मोगाची ह्या ब्रेस्तार विशेष आराधना सांजे 6:30 मीस 7 ते 9:30 भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार जावन आसा. विशेष आराधना आनी मागणें सोम्याची दैवी सकत आमी अनुभव करया आनी सोम्याची काकूत आमी अनुभव करया. सगळ्या वायटांतल्यान सुटका जावचे खातीर आमी विशेष रितीन मागया. तशेंच ते एक जाण याजक आसतले भुरग्यांचेर, तरणाट्याचेर तकले हात दवरून तेलवणी करून विशेष रितीन मागतले. तशेंच म्हज्या मोगाचें 2 तारखेर डिसेंबरच्या 2 तारखेर विशेष मागणें, विशेष बायबल कन्वेन्शन आसतलें ब्रह्मावर होली फॅमिली. त्या सुवातेर सकाळी ब्रदर जॉयल, फादर फ्रँकलिन, तशेंच फादर क्लिफर्ड आनी बिस्पाची मीस दनपार विशेष आराधनांत हांव त्या सुवातेर आसतलो. येया, सोम्याच्या मोगाचे अनुभव ह्या अद्वेंताच्या काळार आमी करया. तशेंच म्हज्या मोगाचें डिसेंबरचे 4, 5, 6, 7, 8 सेक्रेट हार्ट कॅथोलिक चर्च मनामा बारीन त्या सुवातेर आसतलें. म्हज्या मोगाचें हांवें अनाउन्स केल्या प्रमाणे येया 5 दिसाची रितीर अद्वेंताच्या काळार भावपूर्व आमी अनुभव करया. सोम्याची सकत, सोम्याची कृपा आमी जाणकले अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. बाईंदुर्तान उलयता. म्हज्या भावाक ब्लड चेकअप आसले आनी पुरा ताचे रिपोर्ट येवंक आसले आनी ते रिपोर्ट येवन नॉर्मल येवच्या खातीर आमी ब्रदर प्रकाशा कडेन मागूंक सांगले. तांणी आमकां वर्ड्स ऑफ गॉड दिले. हांव, मम्मी आनी म्हजे भाव ते रिपीट करतले हांव. आनी ब्रदरांनी आमच्या खातीर मागता म्हूण आमकां मेसेज घाले आनी तो रिपोर्ट आमच्या हातीक मेळ्ळो. आनी तिनूय डॉक्टरांनी सांगले कांय भिवची गरज ना म्हूण. इतल्या व्हड आजाप केल्या. धन्या देवाक. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आनीक जावन आसा म्हज्या पप्पाक मस्त पोटाची दूख आसली आनी तशेंच ताका पेंगटान दुखी आसले आनी आमी ब्रदर प्रकाशा कडेन मागूंक सांगले. तांणी आमकां वर्ड्स ऑफ गॉड दिले. ते वर्ड्स ऑफ गॉड हांवें म्हज्या पप्पाच्या पोटार हांवें ते अंटून दवरले आनी आमी ताच्या माथ्यार हात दवरून मागण्या वेळार मागले आनी उपरांत आमी हॉस्पिटलाक गेले. डॉक्टरान म्हणलें ताका मस्त एसिडिटी प्रॉब्लेम आसा, भिवूंचे नाका, बरें जातलें म्हूण. आमकां पातिनी आसा, देव खंडीत तेय नॉर्मल करतले म्हूण. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी टीम. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव एल्विशा, मुंबय टावन. म्हजी हांव टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजी पयली टेस्टमनी जावन आसा एप्रील म्हयन्यांत. म्हजी मम्मी वॉक करतना पडून तिचो हात फ्रॅक्चर जाल्लो. डॉक्टरान तिचें ऑपरेशन करीचें म्हणून सांगलें कित्याक तिच्या हाताचें हाड कंप्लिटली ब्रेक जाला म्हणून. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन रिक्वेस्ट धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. ते वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करूनच आशिल्ली. तिचें ऑपरेशन सक्सेसफूल जालें आनी तिच्या हातांत आज मस्त इम्प्रूवमेंट आसा. दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या घोवाची. 3 म्हयन्यांत हांव शेळ जावन ताचें थ्रोट इन्फेक्टेड जाल्लें आनी ताका उलोवंक मस्त कश्ट जाताले. हांवें पेटिशन रिक्वेस्ट धाडलें आनी म्हाका जे वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळे ते आमी दोगांय रिपीट करूनच आशिल्ल्या. थोड्याच दिसांनी ताचो थ्रोट क्लियर जालो आनी ताचो आवाजय पाटी आयलो. तिसरी टेस्टमनी म्हजी जावन आसा. हांवें म्हज्या सेफ डिलिव्हरी खातीर पेटिशन रिक्वेस्ट घाल्लें आनी म्हाका डिवायन मर्सी टिमान एक वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें जें हांव रिपीट करूनच आशिल्ली. 29 जुलायक म्हजी ड्यू डेट आशिल्ली पूण थोड्या कॉम्प्लिकेशन्सा वरवीं म्हजी सिझेरियन डिलिव्हरी 17 जुलायकच करीचे पडली.
डॉक्टरान म्हाका आनी म्हज्या भुरग्याक मस्त रिस्क आसा म्हणून सांगलें आनी गरज पडल्यार दुसऱ्या हॉस्पिटलाक शिफ्ट करीचे पडटले म्हणलें. म्हज्या ऑपरेशनाच्या वेळार हांव जेजूचेर आनी मोरयेमाचेर विश्वास दवरून हांव ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूनच आशिल्ली. म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जाली आनी म्हाका आनी म्हज्या चरक्या भुरग्याक कांयच जावना. आमी दोगांय सेफ आशिल्ल्या. इतल्या व्हड आजापां केल्ल्या देवाक म्हज्या काळजांत तावन हांव अर्गां दितां आनी मोरयेमायकी हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मसी टिमाकी हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी तुमच्या सर मिसावां पासत मागतां. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, आय ग्लोरिफाय जीजस. थँक यू ममा मेरी. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव शिमोगांतल्यान उलयतां. हांव म्हजी आनी म्हज्या बापायची साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या हाताक घट जाल्लें. डॉक्टराक दाखयल्ल्या वेळार डॉक्टरान स्कॅनिंग करी जाय म्हणलें आनी हांवें भियोन डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें. ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी हांव तें रिपीट कर आसली. स्कॅनिंग काडल्या वेळार रिपोर्ट नॉर्मल आयलो देखून हांव देवाक अर्गां आनी होगळाप दितां. आनी म्हज्या बापय वयर तावन मार पडलो आनी डॉक्टराक 1.5 म्हयनो बेड रेस्ट काण घे जाय म्हणलें. उणें जायनातल्यार ऑपरेशन करी जाय पडटलें म्हण सांगलें. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी हांव आनी म्हजो बापय तें रिपीट करनासल्या. आतां म्हज्या बापयक फाटीं दूख उणी जाल्या आनी आतां बरो आसा. देवाक महिमा जावं. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जेजस. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक आमच्या खातीर मागल्ल्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव उडपीतावन उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. 1 वर्सा पयलीं हांव अचानक म्हणल्या बरी मस्त डिप्रेशनाक वळख जाली. म्हज्या मतीक नाका जाल्लीं चिंतनां दसूंक लागलीं. त्या वेळार म्हज्या अंकलान म्हाका ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या मागण्या विशयान सांगलें आनी पिटिशन धाडूंक सांगलें. हांवें पिटिशन धाडलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. तें हांव आनी म्हजी मम्मी सदांच सांगून आशिल्लें. अशें क्रमेण हांव बरी जावन आयलीं आनी आतां हांव बऱ्या भलायकेंत आसां. आतां म्हज्या मतीक कसलींच चिंतनां येनात. इतल्या व्हडा जाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी आमच्या खातीर दीस रात मागणें करच्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक तांच्या मिसा वावरान सर बरें मागतां. साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावतां आनी काळजांतावन देवा लागचें बगसाणें मागतां. अर्गां तुका सोम्यान जेजू, होगळाप तुका सोम्यान जेजू, स्तुती तुका सोम्यान जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.